नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे मुखेल खबरो. उत्तर कन्नड जिल्हा MLC निवडणूक शांततेत पार. जोयडात 100% तर जिल्ह्यात 99.73% मतदान झाले. कालच्यान मार्गशीर्ष ब्रेस्ताराचो लक्ष्मीपूजनाचो कार्यक्रम महिलांन उत्साहान सुरू केलो. कारवारात मुडगेरी श्री सांतेरी म्हालसा नारायणीची जात्रा काल आणि आज दैकाल जालो. कारवारात कंडक्टरालो प्रामाणिकपणा. जोयडा तालुक्यात पाळीव जनावरांक लसीकरण. आत पळया सविस्तर खबरो. कालच्या मार्गशीर्ष ब्रेस्ताराचो लक्ष्मीपूजेचो कार्यक्रम महिलांन उत्साहान सुरू केलो. कारवार प्लस कोकणी चॅनलाच्या सगळे वीक्षकांक कालच्यान सुरू जावच्या मार्गशीर्ष ब्रेस्ताराची शुभेच्छा. श्रावणा फाटल्यान या मार्गशीर्ष महिन्याक जास्त महत्व आसा. कुरुक्षेत्राचेर अर्जुनाक गीतेचे बोध करतना श्रीकृष्णान सांगिल्ले की वर्साच्या सगळ्या महिन्यां भितर श्रेष्ठ म्हयनो मार्गशीर्ष म्हयनो, तर तो म्हयनो म्हणल्यारच हांव अशें तेणी सांगिल्ले. जय विष्णू थंय लक्ष्मी म्हूण मार्गशीर्ष म्हयन्यांत लक्ष्मी पूजन करतात. प्रत्येक सवाशीण आपल्या घरकारा सहित घरातल्या लोकांक बरें आरोग्य पूर्ण आयुष्य मेळूं म्हूण आणि घरातले आर्थिक बळ वाडची ही अपेक्षा करून हे व्रत करतात. कांय बायला श्रावण महिनो जसो मांसाहार खाय नसना पाळटात तसो हो मार्गशीर्ष महिनो बी पाळतात. ह्या वर्साक जाल्ल्या हरणदारी पावसान कुळवाड्याल्या शेताची भयंकर हानी जाल्ली आसा. तेजेन ह्या व्रताक लागच्या सामानाची दर वाडील उरली तरी लोक भक्तिभावान सामान खरेदी करतना दिसताले. तर घराघरात काल बायलांली सकाळदन रात्री पर्यंत गडबड चलिल्ली दिसताली. तरी प्रत्येक जणान आपापलो कालच्यान सुरू जावचे श्री लक्ष्मीले व्रत व्हड भक्तिभावान सुरू केल्ले आसा. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्हा MLC निवडणूक जिल्ह्यात आज शांततेत पार पाडली. जिल्ह्यात सगळे 5 अभ्यर्थी निवडणूक रिंगणात उतरिले. BJPचे श्री गणपती उळवेकर, काँग्रेसीचे श्री भीमण्णा नाईक, रयत भारत पक्षाचे श्री सोमशेखर गौडा, तर स्वतंत्र श्री दत्तात्रय नाईक आणि ईश्वर गौडा हेमे आशिल्ले. या सगळ्याले नशीब आज मतपेटीत बंदिस्त जाला. 14 डिसेंबराक निकाल लागता आसून तितूंत कोण यशस्वी जाता ते पळोवंक जाय. आज कारवारात BJP अभ्यर्थीन शहराच्या श्री महागणपती देवस्थानात पूजा करून आपल्या विजयाचा संकल्प मागून नगरसभेत पादयात्रा करून मत घालू गेले. त्यांचे बरोबर नगरसभा अध्यक्ष श्री डॉ. नितीन पिकळे, बाकी सदस्य, कारवारचे आमदार रुपाली नाईक आणि इतर हजर आशिल्ले. हेमी सगळ्यान नगरसभेच्या मतदान केंद्रात मत घातले. Yes. यल्लापुरात जिल्ह्याचे पालकमंत्री श्री शिवराम हेब्बार हेमी आपल्या पक्षाच्या कार्यालयातल्यान शहर पंचायत सदस्याबरोबर वचून मत घातले. या वेळार तेमी प्रसार माध्यमांकडे उलयतना म्हणले, BJPचे उमेदवार श्री गणपती उळवेकर हेमी मतमेजणे वेळार पयले राऊंडातच भरजरी मतान विजयी जावन एक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात नवीन इतिहास घडयतले अशी प्रतिक्रिया दिली. मान्य सांसद श्री अनंतकुमार हेगडे हेमी शिरसी नगरसभाच्या मतदान केंद्रात आपले मत चलयले. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 227 ग्रामपंचायत आणि 11 स्थानिक संस्था आसात. तितूंतले 2929 मतदार आसात. 5 आमदार आसात. आमदाराली नावां स्थानिक मतदार वळेरेंत सामील केल्ले आसात अशें कळयलां. आमदार आनी सांसदाली नावां
मतदान केंद्र अधिकाऱ्याला परवानगीन त्या मतदान केंद्रात सामील केलात। उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 1380 दादले आणि 1534 बायला मेळून 2914 मतदार असतात। या मतदारान सकाळी 8 ते सांजेचे 4 वाजतापर्यंत आज मतदान करून उमेदवाराले भविष्य मतपेटीत बंद असा। जोयडा तालुक्यात 16 ग्रामपंचायत असून 136 मतदारांन आपापले मत करून 100% मतदान केले। तसेच हळयाळात आमदार श्री आर.व्ही. देशपांडे हेमी मतदान केले। निवडणूक निकालाकडेन सार्वजनिकाले लक्ष असा। प्रत्येकटान आपापलोच उमेदवार निवडून येतलो असो भरोसा दवरला, पण खरी रस्सीखेच बीजेपी आणि काँग्रेस हेंचीच असा अशें सार्वजनिकाले मत असा। ते खातीर निवडणुकीचो निकाल येतपर्यंत वाट पळोवची पडटली अशें सार्वजनिकान म्हणला। कारवार मुडगेरी श्री सांतेरी म्हाळसा नारायणी देविली काल जात्रा आणि आज दैकालो जालो। कारवारच्या मुडगेरी हिंगा श्री सांतेरी म्हाळसा नारायणी देविलो उत्सव काल आणि आज मोठ्या उमेदीन जालो। चंपाषष्ठी आणि सप्तमी ह्या दिवसाक दर वर्साक हो उत्सव मार्गशीर्ष म्हयन्यात जाता। या देविली उत्सव मूर्ती सकाळी देवळात पूजा जावन पालखेत विराजमान जावन पालखी वनात प्रस्थान जाता। वनात वनभोजन जाता। या वर्साक वनभोजनाक भक्त लोक कमी आशिल्ले अशें कळून येयला। नंतर रात्री 9:30 वाजल्यानंतर वनांतल्यान पालखी देवळा कडेन येतना वाटेर भक्ताल्या तोंडात आरती स्वीकारतर येवन देवळा कडेन येयल्यानंतर देविली उत्सव मूर्ती विजयी रथात बसोवन देवळाक 5 प्रदक्षिणा काढतात। तेज नंतर देवी देवळाच्या गर्भकुडीत बसता। तेज नंतर महाआरती आणि महापूजा जाल्यानंतर तीर्थ प्रसाद वितरण करून थंय मनोरंजनाचो कार्यक्रम जाता। या वर्साक दशावतारी खेळ केल्लो। आज दैकालो सकाळी तुळाभाट जालो आणि दनपारा दही अंड्याचो कार्यक्रम जालो। तेजे नंतर पालखी होसाळी मार्गान समुद्र सणासाठीर पालखी समुद्राकडे गेली आणि वयतना भक्ताली तोंडात आरती स्वीकारतेत गेली। तेजे नंतर परत देवळाकडे येवन पूजा जावन या जात्रेची सांगता जाली। आज सांतेरी म्हाळसा नारायणी गणपती संस्थानाचो जात्रोत्सव हर वर्सा मार्गशीर्ष म्हयन्यात चंपाषष्ठी दिवस जाता। चंपाषष्ठी आणि सप्तमी दैकालो हे दर वर्साक चंपाषष्ठी आणि सप्तमी येता। ही जात्रेच्या आज सकाळी पुजा उरता महापुजा आणि त्याच नंतर पालखी वना वयता, वनविहार करच्या वयता। वनात वनभोजन उरता आणि थंयच्यान मागीर रात्री 9:30 नंतर ती पालखेचेर घेवन लोकांक तन्ना भितर आरती घेवन ती देवळांत येता। देवळा येयल्या नंतर तिका रथात बसयतात, विजय रथा भितर बसयतात आणि विजय रथ हो देवळाक प्रदक्षिण घालून मागीर देवळी आगमन देवस्थाना गाभाऱ्या भितर जाता। त्याच नंतर महाआरती आणि महापूजा जाता आणि एक प्रसाद वितरण जाता आणि रात्रीन त्या पुजे नंतर जे आसा खेळ किंवा असे एंटरटेनमेंट प्रोग्राम नाटक किंवा कसले भजन कीर्तन असे उरता। हर वर्सा उरताले
आता कोरोना लागून जरा आमी ह्या वर्साक खेळ दशावतारी खेळ करचे थारायिल्लो आसा आनी दुसरे दिवस म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसाक दहकाला सकाळी एक तुलाभार बी लोकांना उरता भक्त गणाले त्यानंतर दनपार 4 सुमार दहकाल जाल्या नंतर दही अंडी फोडल्यानंतर पालखी वसाळी अंगडी मार्गे मायनवळा कडेन हेजे नदी स्नाना वयता नदी स्नान करून थंयच्यान मागीर प्रत्येक गांवची थंय वसाळी अंगडी अशे मुडगेच्यान तन्ना आरत घेवन देवी परत गाबा हांगा देवस्थाना भितर प्रवेश करता त्यानंतर महाआरतेन महापुजा जाता आनी प्रसाद वितरण करून जाल्या नंतर मागीर हो आमगेलो जात्रेचो उत्सव संपन्न जाता. जनावरांक वाचोवसाठी जोयडा तालुक्यात लसीकरण. जोयडा शेतकऱ्याला पोशिल्या जनावरांक लंपी या त्वचा रोगाच्या आणि इतर रोगाच्या आजारापासून वाचोवसाठी पशुसंवर्धन विभागाच्या वतीन जोयडा तालुक्यात लसीकरण जाती आसा. तालुक्यातल्या रामनगर, शिंगरगाव, जगलपेट पंचायत क्षेत्रात गायी, म्हशी आणि बकऱ्याक नाना तरेच्या रोगान झपाटिल्लो आसा. तेमगेल्या पायातल्या खोडात जखम जाता. तोंडातल्यान गाळ गळती आशिल्ल्यान जनावरांन चार खावचे सोंड दिलात. लंपी हो रोग जनावरांमध्ये वाढती आसा. लंपी त्वचा रोग विषाणूजन्य आशिल्ल्यान एक जनावरा खंयच्यान दुसऱ्या जनावराक जाता. ताका लागून जनावराले आणि शेतकऱ्याले नुकसान जाऊ देना आणि ह्या रोगाचो प्रसार जाऊ देना म्हण प्रतिबंधात्मक उपाय म्हण जोयडा पशुवैद्यकीय विभागाच्या वतीन गावातल्या पोशिल्या जनावराले लसीकरण केले. ह्या वेळार लंपी रोगा लागून घेवच्या खबरदारी बाबत पशुपालकांक मार्गदर्शन केले. तालुका पशुवैद्यकीय अधिकारी डॉक्टर प्रदीप हेमगेल्या मार्गदर्शना सकल लसीकरण सुरू आसा. ಈಗ ಜಾಸ್ತಿ ಬೇದಿ ಆಯ್ತು ನಾನು ಕೇಳಿದ್ರೆ ಬಂದಿರುತ್ತಲ್ಲ ಈ ಸಂಸ್ಥೆ ತಾಲೂಕಿಗೆ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸಿಬಲ್ ಇರ್ತದೆ. ಈಗ ನಾನು ತಾಲೂಕು ಅಧಿಕಾರಿ ಫೋನ್ ಯಾರ ಹತ್ರ ಬಂದ್ಬಿಡ್ತಾರೆ ಈಗ ಅವರು ಬೊಮ್ಮೂರವರು ಎಲ್ಲರೂ ತೊಗೊಂಡು ಕೊಡೋರು ನೀವು ಹೌದಾ ಹೇಳಿದರೆ ಇವೆಲ್ಲ ಸಿಂಪಲ್ ಕೇಸ್. ಕಾಲುಬಾಯಿ ಅಂತೂ ಅಲ್ವೇ ಯಾಕೆ ಗೊತ್ತಾ ಇದು ತಿನ್ನೋದು ಬಿಡುತ್ತೆ ಜ್ವರ ಬಂದಾಗೂ ತಿನ್ನೋದು ಏನ್ರ ಮಾಡಿ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಯಾರಾದರೂ ಮಾಡಬೇಕು. ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಮಾಡ್ತೀವಣ್ಣ. कारवारात बस कंडक्टरालो प्रामाणिकपणा. कारवार केरवडी मल्लापूर बसात मंगळार दिसा कंडक्टराक 12 ग्राम भांगराची सरपळी मेळ्ळी. पूण तेजो मालक कोण उरतलो हे लक्षात येना जावन तेमी ही घटना डिपो मॅनेजराक कळयली. तरी ही सरपळी किन्नर गांवच्या दिगाळी हांगची श्रीमती दिव्या कृष्णा नाईक हेमगेली अशें चौकशी अंती समजले. तरी तिका बस डेपोत आपोवन पयली खात्री करून घेतली आणि मागीर पोलीस ठाण्यार वचून 12 ग्रामाची सरपळी तिका वापस केली. ह्या सरपळीची किंमत 50,000 रुपये जावन आसा. तरी कंडक्टराले प्रामाणिकपणा लागून गांवच्या लोकांनी तेमगेले उपकार मानून आनंद व्यक्त केलो. शंकर सदाशिव गरकन्नवर अशें कंडक्टराले नांव जावन आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसर नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.